पयले जागे कशे भशेन विचून काडटाले ते पळोवन जेवणाका पयले तांक जेजून अशी एक मोपार सांगली, तुका लग्नाच्या जेवणाक आपय तेन्ना पयले स्वातेर वचून बसूं नाका, कित्याक तुजें जेवण मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घोडेक आपयला जायत आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्यात तो थंय तुका येवन म्हणत तुजी सुवात ताका दी आनी तेन्ना लॉस जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत. देखून तुका जेवणाक आपय तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस, तेन्ना तुका आपयला त्या मनशाक अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टाक वयले सुवातेर वचून बस, तेन्ना बरोबर जेवणाक बसलेल्या उजीर तुका मान जातलो, कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव ल्हान करतलो आनी आपणाकूच ल्हान करता ताका देव उंच काडटलो. आनी आपणाक आपयल्लो ताकाय ताणें सांगलें, तूं 2-5 वरांचें जेवण दिता तेन्ना तुज्या इश्टाक वो भावाक वो सोयऱ्याक वो गिरेस्त शेजाऱ्याक आपयनाका, कित्याक घोडेक तेय तुका परत आपणागेर आपयतीत आनी तुजो उपकार बाद करतीत. पूण जेवण दिता तेन्ना दुबळ्यांक खोड्ड्यांक तोट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय, ताच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना, म्हणटच तूं बागी जातलो रे, पूण कुणीच पुनर्जीवन जातलें तेन्ना तुका तुजी मजुरी मेळटली. खंय बाबणेनो, देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावया, देव आमकां उंच उबारतलो. जेन्ना आमी जेवणाक करता तेन्ना गिरेस्तांक न्हय पूण दुबळ्यांक आपय, कित्याक ते आमकां परत आपणागेर आपयचें ना, पूण जी बरी कोन्नी केल्या ताची मजुरी देव आमकां दिल्या बगर रावचो ना. दुबळ्यांक आपोवया, ल्हान जावया, देवा आनी मनशा मुखार.